सोमलाव सोम्या मंदिरांत तुझ्या अर्घा दिवं स्वरूपकारांत तुझ्या गीतां गावून प्रणाम अर्पिता बली भेटोवन तुका वंदिता दीनपणी आज तुका हसिता दया माया तुझी नियता मातकीची भोगस म्हाका आधार करपा बेसावा शेता जमल्या सोम्या मंदिरांत तुझ्या अर्घा दिवं स्वरूपकारांत तुझ्या गीतां गावून प्रणाम अर्पिता बली भेटोवन तुका वंदिता शेतांत त्या फुलांक तूं सोबयता अंतरळी सुकण्यांक सोमोग करता तांच्या तिसडांक सोमोग करता बापाय पोरी आमकां सांबाळटा जमल्या सोम्या मंदिरांत तुझ्या अर्घा दिवं स्वरूपकारांत तुझ्या गीतां गावून प्रणाम अर्पिता बली भेटोवन तुका वंदिता जमल्या सोम्या मंदिरांत तुझ्या अर्घा दिवं स्वरूपकारांत तुझ्या गीतां गावून प्रणाम अर्पिता बली भेटोवन तुका वंदिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोबत आसो. जेजू ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो भयणीनो आयच्या दिसा जेजू आमकां सर्वांक तसो पाटलाव करूंक आपयता. जशें माथेवाक ताणें आपयलें आनी माथेवान तसो पाटलाव केलो त्याच प्रमाणे तो आपयता आनी आमी तसो पाटलाव करूंक आमी मुखार सराजे म्हणलो संदेश आयच्या देवसुते मारिफत आमकां मेळटा. तर जायते फावटी ताचें आपोवणें आसोनी तें स्विकार करिनासतना आमी फाटीं गेल्या. जायते फावटी ताचें आपोवणें स्विकार करन अर्दार येवन आमी फाटीं गेल्या. असल्यो संगत्यो असली गडितां जायतीं आसूंक पुरो तीं सर्व आमी उगडासाक हाडया देवाचें आनी पेल्याचें बक्षांनी मागून हे मिसाचें बलिदान आमी मुखार सुया. हांव पातकी सर्त दिता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनान चिंतनान विसारून वायट आनी बरें सोडून पत्ता केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सगळ्या सदांच हांव कारवरी सगळ्या देवान भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर विनंती करपाक मागता. सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. सोमिया काकुत सोमिया काकुत Krista काकुत Krista काकुत सोमिया काकुत सोमिया काकुत प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा
जांकां तुज्या मोगान तूं थीर करताय तांच्या जिविताच्या सर्व गडितांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तर सदांच चड आनी चड मनान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आबळे तुजो राय बळेपणी तुजेशी येता. जाकरियाच्या पुस्तकांतले वाचप. सियोनाच्या दुवे व्हड उल्हास कर. जेरुसलेमाच्या दुवे संतोसान बोब मार. पळय तुजो राय तुजेशी येता. तो नितिवंत आनी जैतेवंत. तो कालतो आनी गाडवार बसून येता. गाडवाच्या पोरार गाडवाच्या थारूण पोरार बसून तो येता. एफ्राइमाचे रथ आनी जेरुसलेमाचे घोडे तो नांस करतलो. झुजाचे दोनू तो मोडटलो आनी राष्ट्रां शांती परगडतलो. ताचें साम्राज्य दर्यातावन दर्या पर्यंत आनी इफ्राटीस न्हंयतावन पृथ्वेच्या शिमा पर्यंत पावतलें. देवाचें उतार हें. देवाची वडोवका. देवा म्हज्या राया हांव तुजी स्तुती गाता. सदां काल तुज्या नांवाची वडवी गाता. देवा म्हज्या राया हांव तुजी स्तुती गाता. सदां काल तुज्या नांवाची वडवी गाता. हांव तुका महिमा दिता देवा म्हज्या राया. सदां काल तुजें नांव हांव वाखणटा. दिसान दीस तुका हांव दिन वाचता आनी ससनाक तुज्या नांवाची स्तुती करता. देवा म्हज्या राया हांव तुजी स्तुती गाता. सदां काल तुज्या नांवाची वडवी गाता. सोमी दयाळ आनी काकुळदार. सोसणीकायन आनी प्रीत मोगान भरलो लो. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सगळे आपले रस्ते थंय खनवाळेन भरलो लो. देवा म्हज्या राया हांव तुजी स्तुती गाता. सदां काल तुज्या नांवाची वडवी गाता. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विश्वासी. सर आपल्या खरण्यांनी तो मोगा पार. सगळ्या पडलेल्यांक सर्वेस्पोर हात दिता. भागवाल्यांक तो नीट उबी करता. देवा म्हज्या राया हांव तुजी स्तुती गाता. सदां काल तुज्या नांवाची वडवी गाता. देवा म्हज्या राया हांव तुजी स्तुती गाता. सदां काल तुज्या नांवाची वडवी गाता. सर्वेस्पोराची जय. सर्वेस्पोराची सर्वेस्पोराची जय.
सर्वेस्पोराचे येया मुझे सरशीन वसन वयतेल्यानो हांव तुमकां विशीं उदिता म्हणटा सोमी सर्वेस्पोराचे जे सर्वेस्पोराचे सर्वेस्पोराचे जे सर्वेस्पोराचे सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुया थंयचो मुखार चलत वेता जेजून सुंका खाट्यार बसून आसल्या माथेव म्हणल्याक देखलो जेजून ताका म्हळें ये म्हज्या फाटल्यान माथेव उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून आसतना सबार सुंकागार आनी दुसरे पातकी येवन जेजू आनी ताच्या शिशासोवे पंक्तीर बसले हें फरिसेवांनी पळयलें आनी ताच्या शिसा लागीं ते म्हणाले तुमचो मेस्त्री सुंकागारां आनी पातक्या सांगाता खाता आनी जेवता कित्याक जेजून तें आयकून तांकां जाप दिली भलायकी आशिल्ल्यांक वैजाची गरज ना ताची गरज आसा पिडेस्तांक वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हण शिका म्हाका जाय दया न्हय बलिदान हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्हय जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वखणी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भवनो भयणीनो फाटल्या दिसांनी म्हयन्यांनी जायते फावटी इस्कालांक येता आसतना वा इगर्जांक येता आसतना मीस जाल्ल्या उपरांत वा इस्काल जाल्ल्या उपरांत वा खंयच्याय फंक्शनाक गेल्ल्या वेळार तरे फावटी धाकट्या भुरग्यांक विचारचें आसा तूं कितें जाताय व्हड जाल्ल्या उपरांत तूं कितें जावंक आशेताय असलें सवालां जायते फावटी हांवें केल्यांत आनी जायतीं आकर्शण दिवची तसली जबाबी आमकां मेळटात आयकोंक तरी म्हणटात इंजिनियर डॉक्टर आनी कितें जायत्यो संगत्यो वा जायते तांचे उमेद आशिल्ल्यो संगत्यो ती सांगतात पूण एका चर्क्यान असली एक जबाब दिल्ली आणखी म्हज्या उगडासांत आसा एक फावटी हांवें विचारल्या वेळार तूं कितें जावंक आशेताय वा कितें जाताय मुखल्या तुज्या जिणेंत तो म्हणूंक लागलो हांव CEO जाता हांव CEO म्हणटा आसतना इल्लो घुस्पट जालो म्हाका खंयच्या कंपनीचो वा कसलो CEO जावंक पुरो म्हण ताका परत विचारता आसतना ताणें म्हळें म्हजो पप्पा म्हणटा माय डॅड टेल्स मी दॅट आय शूड बी अ CEO जस्ट लायक जीजस तशें म्हणटा आसतना म्हाका खुशी जाली वा ओ कितें पदराप जावंक आशेता कोण ना त्या देखून ताच्या पप्पान येदोळस ताका बरी जाणवाय दिल्या वा जेजू विशयान ताका शिकोवन दिल्या वा जेजू CEO म्हणटा आसतना अधिकारी वा फुडारी वा मुखेली खंडी जावन होय जातलो म्हण ताच्या विशयान आणखी चड जाणवाय जोडटा आसतना तो भुरगो क्रिस्तांवचो न्हय पूण ताच्या बापायन ताच्या पप्पान ताका जीजस इज अ CEO म्हणली जाणवाय ताका दिल्ली उपरांत ताच्या कुटुंबा विशयान चडी जाणा जाता आसतना ताच्या पप्पाक हांव मेळिल्लो आनी ताच्या पप्पान मेळिल्ल्या वेळार एक प्रख्यात कंपनीन तो काम करना आसा एक मॅनेजर जावन तो काम करना आसा आनी ताच्या पप्पान म्हणलें आसा वय म्हज्या पप्पाक म्हज्या पुताक आनी हांवें जावनी जेजू भशेन CEO जावंक हांव शिकून आसा आनी उपरांत हांवें विचारल्या वेळार तुका ही जाणवाय कशी मेळ्ळी कोणें तुका अशें सांगलें अशें जावयेत वा जेजू विशयान जेजू CEO म्हण तुका कोणें सांगलें उपरांत ताणें एका बुकाची म्हाका वळख करून दिली तो बूक जावन आसा जीजस CEO लॉरीन बीथ जॉन्स म्हणल्या एका बरयणारान बरयल्लो पुस्तक तो मोगाच्या भवनो भयणीनो आमच्या चरित्रेंत जायते मुखेली येवन गेल्यात
आतांय जायते मुखेली ह्या दिसांनी आमकां आसात पळोवंक मेळटात. जायते फावटी आमचे मुखेली जायतीं बरीं कामां करन नांव वेल्ले आसात, जायतीं बरीं कामां करन लोकां मोगाळ जाल्ले आसात, लोकांच्या मेसवणेक पात्र जाल्ले आसात. त्याच प्रमाणे थोडे बरे निर्धार न्ही आसून, थोडे फुडकीर निर्धार घेवन, थोडे अप्रामाणीक निर्धार घेवन लोकांची मनां, लोकांची काळजां, लोकांची जिणी दुखयल्ले जायते मुखेली आमच्या समाजांत, आमच्या देशांत जावंक पुरो आमच्या धर्मांतय आमकां पळोवंक मेळटात आनी आमकां आयकूंक मेळटा. तर भवनो भयणीनो, जेजू जावन आसा आमचो श्रेश्ठ मुखेली, जेजू जावन आसा आमचो CEO. ह्या उद्गाराक खंडीत जावन सांत पावलो कोलेसकरांक बरयल्ल्या पत्रांत पयल्या अध्यायांत 17व्या वळींत अशें सांगता, जेजू ख्रिस्त जावन आसा देवाचो पूत, तो सर्व रचना जावचे पयलें आयिल्लो, तोच जावन आसा ह्या रचनेचें मस्तक, तोच जावन आसा पवित्र शब्द, तोच जावन आसा ह्या पदवेचें मस्तक. आनी दुसऱ्या अध्यायान तो मुखार म्हणटा, ह्या मुखेल्यातावन वाळटा जाणवाय, ह्या मुखेल्यातावन वाळटा समजणी. तर खंडीत जावन जेजू सांत पावलोन म्हणल्या भशेन आमच्या सगळ्या क्रिस्तांव समर्थतेचो मात्र न्ही, सगळ्या संवसाराचो तो मुखेली जावन आसा. आनी ताचे तावन ताणें कशें ताचें मुखेलपण घेतलें, वा कशें ताच्या शिसांक ताणें विंचलें, कशें ताच्या लोकांक ताणें बुजोवण दिली, वा मुखेलपणान लोकांक देवाचो मोग दिलो, आमकां जेजूच्या जिवितांत तावन शिकोवंक मेळटा. आनी आयच्या वांजेलांत पळया, भोव अपुरबायेन तो एक खरो मुखेली म्हूण दाखोवन दिता. मात्र न्ही, एका शिसाक विंचता, माथेवाक तो विंचता, आनी ताकाय ताच्या मुखेलपणांत वा ताणें मुखेली जावन जियोवच्या त्या संस्थांत वा ताच्या जिवितांत ताका एक वांटो दिता, आनी तोय मुखार एक दीस बऱ्यांतलो बरो मुखेली जावंक पावता, आनी जेजूची स्वार्था बरी करून तो बरयता. आनी आज एक प्रख्यात स्वार्थेगार जावन ताणें जेजूची वळख आमकां दिल्या, आनी त्या वळखी मारिफात आमी आज जेजूचो मोग करूंक शकल्या. पळया, माथेव तो एक सुंकागार जावन आशिल्लो. रोमागारांक म्हणजे हेरोद अंतिफासाच्या हेरोदाक ताचे सुंक, लोकांचे सुंक वसूल करून तो ताका पावीत करतलो. आनी ह्या वेळार लोकांक जायते नमणेचें सुंक भरूंक आशिल्लें, जायते नमणेचो तिरवो भरूंक आशिल्लो. आनी 3 नमणेचो थंयचो तिरवो आशिल्लो. एक जावन आशिल्लो ग्रावंड टॅक्स, म्हणजे तुमी तांणी लोकांनी केल्ल्या त्या बेळ्यांत वा तांणी केल्ल्या त्या फळांनी तांकां मेळिल्लो आयवज दांतलो एक वांटो तांणी दिवंक आशिल्लो. आनी अशें तें ग्रावंड टॅक्स तांणी त्या गव्हर्मेंटाक भरूंक आशिल्लें. दुसरें जावन इनकम टॅक्स, तांच्या आदायांतलो एक वांटो तांणी 1% तांणी गव्हर्मेंटाक दिवंक आशिल्लो. तिसरें जावन पोल टॅक्स, म्हणजे एका दादल्यान 14 वर्सां प्राय उतरले उपरांत 65 वर्सां म्हणसर गव्हर्मेंटाक तवळ सुंक दिवंक आशिल्लें. आनी एका स्त्रियेन 12 वर्सां प्राय तिका भरिल्ले उपरांत 65 वर्सां म्हणसर तिणें तें सुंक दिवंक आशिल्लें. आनी अशें तें मात्र न्ही आसतना इम्पोर्ट आनी एक्सपोर्ट करता आसतना तांच्यो वस्तू आनी तांचें वाहन वा ती एका मेन रोडाक येवन पावल्या उपरांत त्या मेन रोडाचें टॅक्स दिवंक आशिल्लें. तें मात्र न्ही आसतना तांचें वाहन तांणी ब्रिड्जार व्हेलें तर तांचो घोडो वा तांचे खंयचली वस्त तांणी ब्रिड्जार तावन व्हरूंक आसली जाल्यार त्या ब्रिड्जाकी तांणी टॅक्स भरूंक आशिल्लें. एका मार्केटीक रिगले तर त्या मार्केटीकी तांणी टॅक्स दिवंक आशिल्लें. आनी अशें जायते नमणेचे तिरवे, जायते नमणेचे सुंक तांणी दित आसतना थंयसर जायती घुसपड आशिल्ली, जायत्यो पयशांचो नश्ट थंयसर जाल्लो लोकांक, दुबळ्या लोकांक. आनी अशें माथेव तें काम करनाशिल्लो. अशें म्हणटा आसतना जुदेवांक असल्या सुंकागारांत आणखी चड मापान द्वेश आशिल्लो. लेवी शास्त्रांत बरयल्ल्या प्रमाणे 20व्या अध्यायांत बरयल्ल्या प्रमाणे जे कोण सोरतात
जे कोण कुनी करतात, जे कोण सूंक वसूल करतात, तांकां सिनेगोगांत रीग नातली, तांकां कसलेय तांच्या फंक्शनांनी, कसलेय तांच्या कार्यांनी आचारांनी तांकां रीग नातली, आनी अशें तांकां ते पातकी म्हण तांकां वलयल्लें आनी अशें तांकां भायर दवरलें. आनी असल्या लोकांनी द्वेश करचे तसल्या माथेवाक जेजू विंचता आनी ताका आपयता. आनी माथेव कितें करता, पाठीमुखार पळय नासतना जेजूचो फाटलाव करता. कित्याक ताणें माथेवान तशें केलें जावंक पुरो, माथेवाक तें काम करूंक आशा नातली, खुशी नातली, ताकाय लोकांचो द्वेश स्विकार करन पुरो जाल्लें. आनी अशें त्या परिस्थितींत हांव ताका भायर येवंक मस्त आशा आसली. आनी ह्या वेळार जेजू ताची ही परिस्थिती पळयता, एक बरो मुखेली जावन त्या एका पातकी मनशाक, त्या परिस्थितींत आसलेल्या मनशाक तो विंचता आनी त्या मेळेपणांतलें, वायटांतलें, पातकांतलें ताका भायर काडटा आनी ताका बरी जिणी जिवंक तो कुमोग करता. तर मोगाच्या भावनो बेडिनो, ह्या बुकांत, वडो सांगिल्ल्या बुकांत, जीजस CEO म्हणल्या बुकांत जायत्यो नमणेर वा जायत्या रितींनी जेजू कसलो आमचो मुखेली म्हूण दाखोवन दिला. आनी थोडी संगती हांव तुमकां तुमच्या मुखार सांगूंक हांव आशेतां. पयलें जावन जायते मुखेली ताच्या म्हणजे तांच्या हाताकार आशिल्ल्या व्यक्तींतावन काम आशेतात. तांणी सांगिल्लें काम शिकाचें आनी करीचे, आनी त्या वेळार तांणी करून तांकां दिचे म्हूण तांचे तावन डिमांड करतात आनी तांचे तावन ते काम आशेतात, उणो पाग दितात. पूण जेजू कितें करता, जेजू तें आशेना. जेजू एक बरो मुखेली जावन ताच्या शिसांतावन, ताच्या पाटलावदारांतावन तो तें आशेना, पूण तो राखता, तो रावता, तो तांकां शिकयता, देवाच्या मोगान तो भरता आनी देवाचो मोग करूंक तो शिकयता. ताचे थंय सोंसणीकाय आसली, तो तांचे थंय सोंसणीकाय वाडोवंक वा तांचे थंय ती सोंसणीकाय रुपीत करूंक तो आशेता. आनी पळया, जेजून 40 दीस अरण्यांत ताच्या मागण्यांत उपवासान ताणें करसिल्ले आनी ह्या वरवीं ताचे शिसांकी ताणें तेंच शिकयल्लें. दुसरें जावन जायते आमचे मुखेली तांचे वैयक्तीक दिश्टावो मुखार दवरतात, तांची वैयक्तीक स्वप्नां मुखार दवरतात आनी ती कार्यगत करूंक आशेतात. पूण जेजू कितें करता, जेजू देवाची खुशी, देवाची स्वप्नां, देवाचो दिश्टावो मुखार दवरता आनी देवाची खुशी करूंक तो मुखार येता. आनी अशें त्या संगती वरवीं ताच्या शिसांतय देवाचो मोग, देवाची खुशी कितें म्हूण तो दाखयता आनी तांकांय ती खुशी करूंक तो आपोवन दिता. तिसरें जावन जायते आमचे मुखेली केवळ संवसारी यशस्वे खातीर मात्र दोळो दवरतात, मात्र काम करतात. पूण जेजू पळया, जेजू दयाळेचेर दीस दवरता, जेजू मोगाचेर दीस दवरता, जेजू बोगसणाचेर दीस दवरता. आनी तेंच आयच्या वांजेलांत आमी आयकल्लें, म्हाका जाय तुमची दया, तुमची दयाळाय, न्हय तुमची बलिदानां. त्या देखून मोगाच्या भावनो बेडिनो, जायते आमकां शिकोवंक आसा. चवथें जावन संवसारी मुखेल्यांचे सांगाता आमी पळयता, जायते फावटी पयशे वाले आसतात, जायते फावटी आस्वदीक आसले मात्र असतात, जायते फावटी तकलेंत हुशारगाय आसले मात्र असतात. ह्या दिसांनी आमी तेंच पळयता, आमचे मुखेली दुसऱ्या गांवांक वतात आनी तांची डील कसली आसता, बऱ्यांतलें बरें मात्र ते वेंचतात. आनी जर तर आमकां बरें मेळटा वा फायद्याचें मेळटा, पयशांचें मेळटा, तें मात्र आमी विंचूंक दुसऱ्या गांवांक वेता आनी आमचे मुखेली तेंच विंचतात. तर आज जेजू तें सोडून दुबळ्यांक विंचूंक, पातक्यांक विंचूंक, विधवांक विसोवंक वा अल्पसंख्यात आसल्ल्यांक विसोवंक तो आपोवणें दिता. मोगाच्या भावनो बेडिनो, हें आपोवणें आज आमकां सर्वांक मेळ्ळां. जावंक पुरो आमी कुटुंबाचें जिवीत जिवन आसां वा धार्मीक जिणी जिवन आसां वा आमच्या संस्थांनी आमी काम करना आसां, ह्या सर्व संस्थांनी वा सर्व कामा क्षेत्रांनी आमकां हें आपोवणें एक बरें मुखेली जावंक आनी ह्या बऱ्या मुखेलपणा वरवीं देवाचो मोग आमी हेरांक दिवंक आसा. जेजू भशेन विंचवण, बरी विंचवण आमी करूंक आसा आनी ही विंचवण करूंक देवाची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया. देव आयल्या पानिको तुझ्या पाया तळा मानून दयेन घेत्यो बापा आमच्या मोगळा
घेऊन आयला काणिको तुझ्या पायांतळा मानून दयेन केत्यो बापा आमच्या मोगारा सर्वेस पोरा देवा सृष्टीच्या रस्तारा समर्पित हांव तुका उंडो भगवानचो मनशा वावरान केल्लो प्रितुमेन तो दिल्लो कर तूं उंडो आमकां जिविताचो घेवन आयला काणिको तुझ्या पायांतळा मानून दयेन केत्यो बापा आमच्या मोगारा. म्हज्या भावानो, म्हज्या भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमे आमच्या आनी पवित्र आदावाक सर्वेस्वर मानून घे. सर्वेश्वरा, प्रसन्न जावन आमच्यो वाकडण्याचो यज्ञ मानून घे. ह्या यज्ञा वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजाची भक्ती. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशी आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या आनंद शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलें पातकांतली आमकां सोडोवच्याक. आमचो उद्धार करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कारमर्ये उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतांनी सोमेस्त भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेश्वर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओन सगीत तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. ओन सर्गी तुका जय जय. ओन सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें
उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. त्याच परीन जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बक्षाने मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वरवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो मी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी आज तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागताव. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवी सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या घेवन बापा, लुईस पावलो आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडाय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. अंकवार मरिये देवाच्या माये सांगाता, भाग्यवंत जुजे तिचो पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेधार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. भावनो भयणीनो, जेजून आमकां आपयलां, आपूण आमकां मागोवंक शिकयलां, मोग करूंक शिकयलां, बोगसूंक शिकयलां. तर परत ती सुकुरपा ह्या मागण्या वेळार आमी मागया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमच्या सुकलेल्यांक बक्षिताव. तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सर्व वायटांतली, विघ्नांतली, अनवरांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस काय आमकां धी. सर्गेचें बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोशान अतिरेक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दनतांक म्हळें आनी आज आम्हा सर्वांक तूं तेंच म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्ही सोमया, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोव्या असो. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळये तू संसाराचे पाप काढता, आमची काकूत कर. देवाची शेळये तू संसाराचे पाप काढता, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता, आमकां शांती दे. पळया, ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. तर ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सर्व सुभागी. सौम्या मुखी नामी आयल्या, तुझे कांडी आमकां. कुंड सगी सोदी सौम्या आमकां आयच्या दिसा. यात्रिकामी सरसावन आसा, बसयल्या गावा पयण करता. तुझ्या आदारार पातयेता, तुझी प्रसाय मागता. यात्रिकामी सरसावन आसा, बसयल्या गावा पयण करता. तुझ्या आदारार पातयेता, तुझी ससाय मागता. सौम्या आमी समेस्त दी तुमी शिवाका. सर्वन केल्या आस्ता, लाभ शांती आता. यात्रिकामी सरसावन आसा, बसयल्या गावा पयण करता. तुझ्या आदारार पातयेता, तुझी कसाय मागता. यात्रिकामी सरसावन आसा, बसयल्या गावा पयण करता. तुझ्या आदारार पातयेता, तुझी कसाय मागता. काळो कांतामी पय करता, स्वाडांचे फाकर. तुझ्या एकाच किरणा वरवीं आमकां तूं वाडटा कर. यात्रिकामी सरसावन आसा, बसयल्या गावा पयण करता. तुझ्या आदारार पातयेता, तुझी ससाय मागता. यात्रिकामी सरसावन आसा,
बसायला गावात प्रयाण करता तुझ्या आकारात पात्रता तुझी सोसाय मागता. प्रार्थुया. दयाळ बापा, तुझ्या पुताच्या अमोल कुडी रक्ताच्या जेवणान तू आमकां तुझ्या जिवान नवीन करताय. परतून परतून ह्या जेवणान भक्तीन वांटो घेवन ससनाचे सूख आमकां खात्रेन मेळा अशें कर. हे आमी मागता तुझ्या जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर्पद्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. भवनो भयणीनो, हांगासर दवरलेल्या उण्याचेर आमी आतां आशीर्वाद मागया. सर पदवीदार मोगाळ बापा, जशें इस्रायल परजेक तांच्या कश्टान तांच्या दुखान तूं पावलोय, ती ताणेल्ल्या वेळार ती बुकेल्ल्या वेळार तांकां मान्ना दिवन तुवें तांकां पोसलें. तशेंच आज हांगासर दवरलेले हे उंडे आमी तुजी बेसांवां ह्या उंड्याचेर आमी मागता. ह्या उंड्याचेर तुजी बेसांवां घाल. हे स्विकार केल्ले उंडे आमी आमच्या जिवितांत संतोष हाडूंक, समाधान हाडूंक आनी आमच्या कुटुंबांत माया मोग रुता करूंक फावो जावं देत. कृपा आमच्या कुटुंबांत हाडून देत म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.